Fica fada apertada, tá aberto aqui. Aquela mãe.
Să-ți
आयच्या दिसा कार्मेलो जुआव पेद्रो पावलो हाका आमच्या बाबा त्या संसारांतलो आपोवन मेळ्ळो तुजे बाबाक आनी बाबासो दवरून तो जियेलो तर सासणाचे सूख भोगू तुज्या बाबान ताका घेवन घालते करून आमी तुजे लागीं मागता आमच्या सोन्या तुज्या पुता भुमी जो जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासना Yeah.
sobre o Birauia. Bapak Tuhan, Anies, Zulkiyah, Amca, Jibikan, Zulkiyah,
केवल आमदनी क्या आपल्या आमदनी क्या क्या जब संसार जो दिल्ला सा ते आमी पालता आमदनी ताचे पावने चलता क्या आमी या संसार कुशल असो गोचीचे एक अमेरिका कुशल दोरुन गोचीचे अंतोषित जो केले जाया आमी मानता कि सूर आमका आमी मेले ओपरा नोए पुर संसार आस्थानस ते कुशल काय सर्विंची कुशल काय आमका मेलता आंत्यापसो आमचो नाही मिळाला प्रयत्न करूं जाय तो सोल या संसारात बांधून राहता आंत्यापसो आमका बरे संबंध बांधपाक देव आपयता देव आमंत्रण हे संबंध आमच्या भावान बांधत आसा आणि हे संबंध पायज आम्ही पडे केले जाल्यार आमकां देवाची उतर आमकां सांगता की जो कोण मनीस जेजूचेर विश्वास दवरता परेच ताका शास्त्राचें जिवीत आसा आणि शास्त्राचें जिवीत आमकां समेस्तान जाय समेस्तान आशा ताची आमी दवरूंक जाय आमकां जर ती जर आशा ना उडीक आमचें जिवीत दोन दिसांचे वा चार दिसांचे संवसाराचे परेच आमी कश्टतल्या आनी जायतो वावर करतल्या पूण शेवटाक आमकां धादोसकाय आणि त्याच पासून आयज आमकां गरज आसा कोणी शिव वर्तमानान सांगता की जो म्हजी उतर आयकता आनी म्हाका धाडला ताचेर विश्वास दवरता ताचे सगळे शासनाचे जिवीत आसा आमी जर जेजूचेर विश्वास दवरलो जाल्यार आमकां शासनाचे जिवीत मेळटले इफ यू बिलीव इन द लॉर्ड जीसस वी विल श्योरली हॅव दॅट इटर्नल लाईफ आवर ब्रदर हॅज डन दॅट And we thank God for that because that's the example that He has given to His children and to many others. We pray that God may bless Him with eternal life for what He has done and the way He has lived His life to build up and be close to one another, be close to God. And that is what we are expected to do. We pray that God may bless us also with the same intention of being happy and making others happy in Him. देवाचे उतर आम्ही ऐकले असता आणि कृपेने हे देवाचे उतर ऐकून आम्ही आता थोडीशी मागणी आम्ही आमच्या बाबा कर्मेलो पासून देवा
Thank you.
Pavlyasha Sandido Anmani. O Tumi Someskia Anikaya. Himojiku Tumje Pasa Somonkaja. Eți coringe bonza tu stai calzini, tu ca nove ani din vaslo, ti apia și s-a îndili în mâni. Tu mi s-o meschia în nebia, hi măgea foarte cicați. Novia ani s-a stic corora ce e nerogă, patca ce în loc să te mergea. Tu ce păsă, ani s-o mescu ce păsă te valori. E măgea tu grasa. Sărbăscora, achei pătrâne cer, vestajului duce în pătrâne să vință la cuvrastă. Ani, francesa am cea la ghiori bapa, vințânt am cea domnii bapa, ani să fie iar tinii corga vorbor publica pe timoga anuale. Sărbăscora, tu cea țatra, Carmelo ci tăcutcu, ta care a s-o sărat tot vei, apol de lui, de s-o vorbiți la nanul lui Iisus vorbor tomelor, to s-o-ți face vorbor to în orice mărță. În orice mod, părănță, vă rămas să o duc în mele, te amcea, vă va părea cei ca putcă. Tanca, tu ce ai stat din mele, să le stăm, tu ce ai forțorit cu ca o alcoolă, o fără. Am să mă să încii doi acolo bun, am imacă. Acu armărie, e la cei mai exangrati. Bă, că eu nu zi din țăl putin. Bă, că eu nu duc ca ani sunt calitul ca madolea, iar să fie păcta vărător, să stă cea sucat, am ca vărător. Am cea să îngata, tu ce voi mă gau, am ca la motor, ce îți împresta, tu ce am putea. Te-ați ce îți vorbi, te-ați ce îți s-a îngata, te-ați ce îți vorbi. Covitra pe cea econa, sunt pot pe dar baba, sunt vândor, ani voi vor tuca, s-a snă cea, s-a snă. Amin. Tu ce n-a obovit vrăzat, tu ce n-a așa-n caiu, tu ce cășii sărbează dată și să-n sărăză. Am să o răspătări pe grață, care să-n gândi, ania mea ce-ți plălea făcșită, tu ce am cei patca-n băgus, ania mea ca-n tale plăc din dată, pur mai tătri în canivă. Sărgincea suca, care am cea să rog, dar la Jezu Hristă cea ele, am ei vorbașa, a trecta. Tu ram ca tu cei cu dar ca cu tine, sărb a cantă în sătoi, ani sărb a cantă în limba ta. Că te-a tras vârchi, putrie, ai mai mă, cu cei să stăcea, să snă. Să mi-a Jezu Hristă, tu mi-a ducea dor cu tamburile. Tunca și-am fi dovărta, măci și-am fi tunca mică. Am cea parca ce noi, când ducea părul să vecea, ca parca ce desfă. Antuzi cu cei formare, pe care și-am vii, antustica e pota în sabar. Zocie trai, îndrează oțului trai, s-a stăna cea s-a stăna. Amen. S-o via ce și-am vii, s-o dacă altul ce s-o via su. În ce s-o via su. Pe care pe apare și-am vii.
Jesus, won't you give up all we got, give up to God? Jesus, won't you give up all we got, give up to God? You're won't you, Jesus, won't you, Jesus? Your mother,
प्रतिबोध बापा यांच्या संसाराच्या पूर्ण वेळात तुझ्या पुताचे मास आणि रगत आमचे वाटेचे जेवण जाऊन तुवें दिला. तो ह्या पवित्र जेवणात तुवें पोसवल्या आमच्या बाबा कार्मेलो सासनाच्या जेवणात हातान बसय म्हणून आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूची नावी.
मेल्ले कुरी मातीक लाव सोकायदो बाबार्तिंची चाली परमणे पालताना दुनिया देवाक विश्वासान प्रार्थुया हे आमच्या बाबाची कार्मेलोची आम्ही मातीक लायता ती विनाशिकू सर्वेश्वर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणान अविनाशिकू आणि ताचो आत्मो भाग्यवंताच्या जोम्यात मेळो अशे मरणाच्या जाळांतलो आणि पातकांच्या फसांतलो सुदोन बापा लागी राजी जावन बऱ्या दोऱ्याच्या खांदार सास्तीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आणि भाग्यवंतांचो सांगात ताका पावस सासनाचो विसो सर्वेस्वरा ताका लागोय
Thank you.
Thank you.
Lentlo und Protom Jivon Zallo Jesu Amchi Vinashi Kur Aple Kuri Sarki O Vinashi Kortalo Dekun Amcha Babak Somiache Adin Kuruya Ani Somi Aple Shantin Taka Vengo Ani Nimania Disa Tachi Kur Punor Jivon Kuru Baba Venano Todeshimagri Amidevak Ubaruya Amcha Baba Carmelo Pasot, Amcha Somia Jesu Christalagi, Ami Pratuya. Tane Mulle, Hao Punor Jivon Born Ani Chibit. Maka Sot Manta, Tomoro Zalagi, Gietolo. Ani Mojitai Gieta, Ani Maka Sot Manta, Tosasnak Mortona. Amcho Zabab Zatolo, Tujelagi Pratau, Aikamka, Munuya. तुझे लागे प्रार्थना आई काम का लाजराचा फोंडार तू रोड लोई सोमिया आम चिंदू का हुसुन का तुझे लागे प्रार्थना आई काम का तू वे मेल्लम जीवन के लाए आम चा बाबा सासना चें जीवित्ती तुझे लागे प्रार्थना आई काम का अपने पाप रोटल्या चौरा तू वे स्वर्ग बसाए लोई आम चा बाबा तुझा राजान के तुझे लागे प्रार्थना आई काम का आमच्या बाबाक पवित्र स्नाना वरवीं नितळ केलोय आणि पवित्र दलान ताचेर मोर मारली तुझ्या भाग्यवंताच्या जोम्यान ताका एकठाय तुझ्या लागे प्रार्थना आई काम का आमच्या बाबाक तुझ्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसलोय ताका तुझ्या स्वर्गीच्या जेवणाक बसोय तुझ्या लागे प्रार्थना आई काम का आमच्या बाबाच्या मरणा वरवीं आम्ही दुखेस जाल्यांव खेरीतपणे ताचे पोतीन आणि नवो आणि नाथराम बावार्थाच्या बुजवणेन आणि सासनीक जिविताच्या बरवाशान आमकां धीर दी तुझे लागे प्रार्थना आय काम का बाबा बिनानो आमच्या बाबान आमच्या बापा हे मागणे जायते पावचे म्हणले ताच्या भुरग्यांक शिकयले एक नातरांकूय शिकयलां आसतलें आयज आमी आमच्या बाबा पासत तेंच मागणें करुया आनी देवा लागीं ताचे पासत मागुया बरोबर म्हणुया आमच्या बापा सर्गीचा तुजे नांव पवित्र तुजे राज आमकां येवं तुजी कशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो इगरायज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिसां तशीच आमची पातकां घोस आनी आमकां तांड्यांत म्हणून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवळ
जेन्ना आमी मम्मान मोरये म्हणटा आनी भाजीबंद मोरये म्हणटा आमी सायबीण मायन सांगता तूं आमचे बरोबर आतां संवसारांत जियेतना आनी तशेंच मरणाच्या वेळार आमचे बरोबर राव म्हणून तेंच मागणें आमच्या बाबानूय केलें आयज आमी ताचे बरोबराचे पासत तेंच मागणें करुया मम्मान मोरये कृपेन बोल्ले सुरेश भगवंती माये देवाची माई मा बाप्या खातीर विनोती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमी सर्वेश्वरा आमी तुजे लागीं प्रार्थना तुज्या मेल्ल्या चांकराची काकूत कर आपल्या कोण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी खुशी पाळूंक ताका मन आसलें आनी खऱ्या बाबार्थान हांगा ताका बाबार्थ्या थंय एकवट आयलो तेच करी तुजे काकुतीर स्वर्गी देवदूताच्या वरांत ताका स्वागत मेळूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमीन शासनाचो विसव सर्वेस्परा ताका लागोय आनी निरंतर प्रकाश तेजे पाकोय ताय वेतलो एक दीस का बागी वोंत आंकवार मोरेच्या सांगात स्वर्ग राजोलोयतलो स्वर्ग म्हजे माय ताय वेतलो सरगार म्हजे माय ताय वेतलो Thank you.
Thank you.